तुमच्या मुखार आसा आमचे रोपटे. आमी किंग ऑफ हालीवाडा बिट्टोणा हांगा नरकासूर करता. खूब वर्सां जालीं आमी नरकासूर करता. सो अंदू आमी एक राजाचो थीम घेतला नरकासुराच्या मोळ्याक. आनी तुमी पळयत जाल्यार आमी 7 फुटाचें मोळ्या केला. तोंड धरून 5 आनी +2 मुकुट धरून. सो आमचें अशें युनिक मोळ्ळें कित्याक की आमी कागदान करता. कागद आनी रॉड सरयांचें करता. आमी फायबर मारिना, मातयेचें थापून फायबर मारिना. सो आमचें जें मोळें आसा तें कागदाचें. आनी ह्या वर्सा आमी अशें बरें मुकूट अशें सजयला, राजा टायप केला. आनी ताका आमी तुमी पळयत न्ही जाल्यार मोळ्याक आमी मुवमेंट दवरला तोंडाक. आमची सकयल जी माव आसा ती मुवमेंट जाता. तुमी पळयत जाल्यार आमचे सद्या नरकासुराचे अपर बॉडीचे पेंटींग चालू आसा. पांय उरल्या करपाचे. अपर बॉडी ऑलमोस्ट तयार आसा. सो इतलेंच मागता सगळ्यांक की तुमी बिट्टोणा हालीवाडा ह्या गांवांत येवन आमचो नरकासूर पळोवचो. हालीवाडा येवपाक सिंपल सो रस्तो. मांडोळी पूल काडून लेफ्ट घेवपाचो आनी जे बेतींग सर्कल मेळटा ते लेफ्ट घेवन स्ट्रेट येवपाचो. स्ट्रेट येवन तुमकां एक एकोडी मानस अशी मेळटली. थंय लेफ्ट घेवन स्ट्रेट येवपाचो. तुमकां आमचो नरकासूर दिसतलो. जे कोणाक एक्सेसिबल आसा इंस्टाग्राम तांचेर आमची पेज फॉलो करची किंग ऑफ हालीवाडा. ताचेर आमी ऑलरेडी बायोन आमचें लोकेशन दिल्लें आसा. सो सगळ्यांक मागता की तुमी फाल्यां येवचे टायम काडून आनी आमचो नरकासूर करचो. देव बरें करूं.